Hold the loves on Jesus Christ. Ata ani sada sarvada. भाऊ बहिणीनो, देव बरो दीस देऊन तुमकां समय सांग. आणि हो दीस ओरे तिरेचो वेळ हो नियाळ करूंक आम्ही हांगासर आयले. हांव लागीं धावन पयस धावन उर्बेन आमी आयले. हांव आसक्तेन आमी हांगासर आयले. हांव समेस्ता तुमकां परत्यान एक पटी स्वागत. पासकाचो काळ हो आलेलुया आमचें गायन जिजूक आमी होगळसिया, ताका आमी वर्णिया, ताका आमी वंदिया. होगळाप तुका सुमिया जिजो, अर्घान तुका सुमिया जिजो, वंदन तुका सुमिया जिजो, जय जय तुका सुमिया जिजो, तुझो मोग करता हांव सुमिया जिजो. आलेलुया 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 आलेलुया. भाव भयणीनो, आमी सर्व हांगासर थोड्या रिलॅक्स मूडान आसा म्हण हांव पातयेतां. रिलॅक्स मूड म्हळ्यार लगभग वर्साचो एप्रील आनी मे म्हयनो तितकेशे रिलॅक्स करचो वेळ, सुशेगाचो वेळ. यादगींत कळ रिलॅक्स म्हूण विसारिनाकात. पावस येवचे खातीर आमी मागाचे, आज जाल्यारय आमी मागाचे, भावार्थान मागाचे. आनी जे कोण सत्री हण आयल्यांत ती खंडीत भावार्थान मागतात. सत्री हाण नेवचे तितलो भावार्थ आमचो आसा. जे गुंडायेचो आमी मागल्लें, जे मेळटलें पावसा खातीर मागल्यार हांवें मागोन आखेर जावचें पयलें पावस वत्तलो म्हणून. आज आमी नियाळया भोव एका गरजेच्या संगती विशयांत. थोडे राजकीय उलया. आतां राजकीय, आतां वोट घालो मात्र आमी सार्वत्रीक सगळ्यांनी आमी वोट घाला. आमच्या देशाचो आतां आयले वार सकाळी उलयले, भाशणां दिली, पेपरांनी आयले. आमच्या देशाचो भोव व्हडलो समस्सो खंयचो? आमच्या देशाचो भोव व्हडलो समस्सो खंयचो कितें म्हणटात सांगा? आमच्या देशाचो भोव व्हडलो समस्सो खंयचो? जात. आवय जात कात ती पद्दत भोव व्हडलो समस्सो. आनी कोण कितें म्हणटा? शांती समाधान नातले तो एक भोव व्हडलो समस्सो. आनी कोण कितें म्हणटा? म्हारगाय वस्तूंची, हर एका वस्तूची म्हारगाय वो आनी एक समस्सो. हेर खंयचे समस्या आत? स्वार्थ मनशाचो ह्या सरकाराचो ह्या संस्थेचो. जाऊं दी, तुमचे पैकी सबार समस्या तुमी सांगतात ह्या आसूंक पुरो आनी आसात. पूण सगळ्यां पैकी एक समस्सो जो मुळावो समस्सो म्हण सकडी म्हणटात, निरुद्योगा, बेकारपण. वयगी निरुद्योगा म्हणलो भोव व्हड समस्सो म्हणून सबार जण सांगतात. आनी हो सती जावन आसा हें कित्याक म्हळ्यार हर एक सरकार आडाळते खाण घेता सांगून आमकां तुमी चुनायत केल्यार वर्साक इतले उद्योग आमी उत्पन्न करता. आमच्या मुखार सासो सरकार फाटल्या 10 वर्सांतान सांगून आसा आमकां वोट दिल्यार वर्साक 2 करोड कामां आमी करून दिता. 10 वर्सांनी 2-2 करोड म्हळ्यार कितले करोड? 20 करोड कामां जालीं. पूण सकयल पळयतना 20 करोड न्ही, 20 एक सोन्ने काडल्यारय 2 करोड कामांय जावनात. आसूं दी, राजकीय बगलेक दवरया.
आज मनशा लागीं उलयल्यार म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं उलयल्यार एक जाप आमकां आयकूंक मेळटा. मोदें मोदें हांव मस्त बिजी, हांव मस्त बिजी, वेळ ना, इतलें काम इतलें काम, बिजी वेळ ना. विकी आसा जे म्हाका आमचो रार आसा. म्हाका एक सवाल येवचे, राष्ट्राचो भोव व्हडलो समस्सो बेकारपण, काम ना आसचें. ह्या आमच्या मनशांक म्हाका धरन आमी फुल्ल बिजी, कामान बिजी, तर काम कोणाक दिवचें आमी? राष्ट्राचो समस्सो बेकारपण, कामानांत, पूण आमकां हर एकल्याक इतलीं कामां आसात गे, आमकां वेळ ना हेर कितेंय करूंक, एकामेका लागीं उलोवंक समेत आमकां वेळ ना. भाव भयणीनो, या आमच्या सता विशयांत, या हकीकते विशयांत थोडो नियाळायचे दिसा आमी करया, आमच्याच जिणये विशयांत. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या तारखेर आमी सांज उजेचें फेस्त संभ्रमलें. सांज उजे कोणाचो पात्रो न्हू? कामेल्यांचो पात्रो न्हू. सांज उजे वावराड्यांचो पात्रो न्हू. तर ह्या दीस पाशार जावन फकत 2 दीस मात जाल्यात, आज वावरा विशयांत, कामा विशयांत आमी खंयच्यांत बिजी आसात ताचे विशयांत थोडो नियाळ करचो सारकें म्हण दिसता. काल हें सगळ्या चिल्लर संगते विशयांत उलोवचें आमी, आमकां केदे दे संगती आसात उलोवंक, आज आमी ह्या चिल्लर संगते विशयांत इल्लोसो नियाळ करया. सुरवेर एक पवित्र पुस्तकाचें वासाप आमी वासया. भोव मोठवें वासाप कोलोस्सेकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासाप हें, अध्यायी 3:23 आनी मुखार. भाव भयणीनो, तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्हय बगार देवा पासत करतात, देखून संतोस भरीत काळजान तें करा. परत हांव वाचतां, तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्हय बगार देवा पासत करतात, देखून संतोस भरीत काळजान तें करा. सोमयाचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुमी जोडतल्यात. इतलें स्पश्ट जाणा जाया, क्रिस्तस तुमचो धनी, तुमी ताचे सेवक, पूण वायट आदारता ताका फावो ती शिक्षा मेळटलीच, आनी तूं कसलोच पक्षपात आसचो ना. मगचनो, एक वपार तुमकां हांव सांगतां. सोग 5 जण एकडे वावर करनासले, या कितेंय चेटवटिका करनासले. एक वाटसुरी त्या वाटेन पाशार जावन वेताना तो वाटसुरी त्या सोग जाणां पैकी एकल्या लागीं विचारता, अरे साहेबा तूं कितें करना साय? तो म्हणालो, दिसना हांवें तुका, तकलेर फातोरो वयता हांव. आवय, तो तकलेर बांदपाचे फातोर वोवन आसुल्लो. दुसऱ्या एका मनशा लागीं त्या वाटसुऱ्यान विचारलें, अरे साहेबा तूं कितें करताय? दिसना हें तुका, हांव हांगा वणद बांदता. वय, तो वणद बांदतालो. तिसऱ्या मनशा लागीं ह्या वाटसुऱ्यान विचारलें, अरे साहेबा तूं कितें करताय? जेवीजेन दिसपट त्या ग्रासा खातीर कितेंय करनासा हांव. चवथ्या मनशा लागीं ह्या वाटसुऱ्यान विचारलें, तूं कितें करताय साहेबा? हांव देवाचें मंदीर बांदता, ही गरज बांदतात आसा. ताच्या उपरांत एकलो 5वो, 6वो, 7वो, 8वो, 9वो, 10वो आसूंक पुरो, तांचे तावन कसल्यो जापी मेळटीत म्हणून आमी चिंतयेत. भाव भयणीन, हे सोगी जण करनासले तेंच काम. एक बांदाप बांदचें तें एकल्यान पळयलें फकत फातर होवचें काम म्हणून, आनी एकल्यान पळयलें वणद बांदचें काम म्हणून,
आनी एकल्यान तें घेतलें थोडे पयशे जडचें काम दिसपडचो ग्रास जडचें काम. आनी एका मनशान पळयलें देवाचें मंदीर बांदचें काम. भाव भयणीनो काम तेंच चिंताप वेगवेगळें सवाल तेंच जापी वेगवेगळ्यो. आमी सुरवेर जावन आतां पर्यंत हर एका दिसा हर एका घंट्याक काम करन वावर करन आयल्या हांव. कित्याक मनीस मुळाव्या रितीन एक वावराडी जावन आसा. जाल्यारय आमचे मदें थोडे चिंताप अशें आसा. आमचे पैकी विचारीन जाल्यार तुका कितें करूंक मोन, काम करूंक मोन गी रेस्ट काणकोंक मोन. 80% रेस्ट काणकोंकूच येतात, कांय 20% काम करूंक वेतीत. कित्याक आसली परिस्थिती? मनीस मुळाव्या रितीन एक वावराडी, दुसरो कितेंच न्हय. जाल्यारय वो वावर म्हळ्यार आळसाय, निराशपण, कश्ट आनी बेजाराय नाका म्हूण सांगचें हें कित्याक? भाव भयणीनो वावरा विशयांत जें आमकां भोव लक्षिल्लें, जें कोणें सांगलां आमी सगळीं वावर करता हांगासर ह्या भुंयचेर आमचें जिवीत सारचे खातीर, आमचें कुटुंब सारचे खातीर. आनी ह्या खातीर ह्या वावरा विशयांत एक मोटवें चिंताप आमी आज हांगासर करया. आमी कित्याक काम करीजे? आमी कित्याक वावर करीजे? भोव मुळावें सवाल ताका भोव मुळावी जाप आसा. कित्याक आमचो देव वावर करचो देव, आमचो देव काम करचो देव, आमचो देव एसी रुमांत सोफाचेर न्हिदोन आसचो देव न्ही, तो एक वावराडी आपणूचो. खंयसर आमकां पळोवंक मेळटा? खंयसर आमकां वाचूंक मेळटा? उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या दुसऱ्या अध्यायांत देवाच्या कामा विशयांत आमी आयकत हांव. देवान हो संसार 6 दिसांनी रचलो, देवान वावर केलो, ताच्या वावराचो फळ जावन हो संसार आमकां आसा. आमी जावन आसा ताच्या वावराचो फळ. देवाक वावर करूंक कांय वत्ताय आसले गी, देवाक वावर करूंक दबाव आसलो गी, देवाक वावर करूंक टायम टेबल आसले गी, देवाक वावर करीजेस म्हणून कांय म्हणी कंपल्शन आसलें गी कांयच ना. देवान वावर केलो कित्याक म्हळ्यार ताचें मूळ जावन आसले मोग. हे सर्व देवाच्या मोगाचो फळ जावन आसा, जो आमी देवाच्या वावराचो फळ म्हणटा. हे सगळी देवान मोगान रचलें. पयल्या दिसा, दुसऱ्या दिसा, तिसऱ्या दिसा, चवथ्या दिसा, पांचव्या दिसा, 6व्या दिसा ताणें वावर केलो. तुमी सगळी देवाच्या ह्या रचने विशयांत भोव परिचीत आसात. तर तुमकां एक सोंपें सवाल हांव विचारतां. सुरवेर देवान कितें म्हळें? पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या उतरांनी देवान कितें म्हळें? उजवाड जावं. वयगी उजवाड जावं म्हळें पवित्र पुस्तक उक्तें करून पळया. पूण तितकेशें वाचून मुखार वेताना देवान सुर्य रचलो 4व्या दिसा. देवान उजवाड जावं म्हळें पयल्या दिसा, सुर्य रचलो देवान 4व्या दिसा. तर आतां तुमकां म्हजें सवाल, सुर्य आयिल्लो 4व्या दिसा, पयल्या दिसा उजवाड खंय जावन आयिल्लो? सवाल समजालें मू? देवान पयल्या दिसा उजवाड जावं म्हळें, सुर्य रचलो 4व्या दिसा. आमकां सगळ्यांक कळीत आसा उजवाड येवचो सुर्य जावन म्हणून. तर पयल्या दिसा उजवाड खंय जावन आयलो? देवाच्या उतरांत जावन, पवित्रत्म्यांत जावन, आनी खंय जावन,
खंडीत तुमच्यो जापी सारक्यो. हे कित्याक अशें? कित्याक पयल्या दिसा देवान सूर्य रसूंक ना, चवथ्या दिसा रसलो, जाल्यारय पयल्या दिसा उजवाड आसलो. कसो तो? हाका एक गुंडायेचें कारण आसा मुगाळ भाव भयणीनो. पवित्र पुस्तक बरोवच्या काळार सूर्याक देव म्हूण नमस्कार करताले, आजे की थोडो लोक करता. पूण जुदेव देवान विसून काडली परजा, सूर्य चंद्र नखेत्र पर्वत न्हंय दर्यो हाका देव म्हूण मानवून घेवंक तयार ना तल्ले. ती देवाची रसना. सूर्य नातल्यारय आमकां उजवाड आसा. कोण आमचो उजवाड? देव आमचो उजवाड. हे आमकां स्पश्ट करचे खातीर, हे आमकां कळीत करचे खातीर पवित्र पुस्तकाच्या बरयणारान सूर्य चवथ्या दिसा रसलो म्हण बरयला. पहिल्या दिसा उजवाड आसलो, कित्याक देवच उजवाड जावन आसलो. भाऊ भयणीनो, देवान वावर केलो. हे सगळें करीचें जाल्यार वावराची गरज आसा. आमकां कळीत आसा एक आमचें ल्हान घर बांदीचें जाल्यार कितली राटावळ आसा म्हणून, आनी कितले दीस लागतात म्हणून. तर इतलो व्हडलो संवसार रचीत करूंक देवाक वावर पडलो, आनी ताणें तो रसलो, आपल्या मोगान तो रसलो. एक कुटाम दादलो आनी स्त्री एक नवो जीव रचता, एका नव्या भुरग्याक जल्म दिता. तें भुरगें जावन आसा ह्या दादल्या आनी स्त्रियेच्या मोगाचें फळ. तें मोगाचें फळ हो संसार देवाच्या मोगाचें फळ जावन आसा, आनी देवान हें रचलें स दिसांनी. आनी मनशाक रचलो तो देव वावराडी, तो देव वावर करचो आमचो. ताणें मनशाक रचलो आपल्या वावरान, आनी मनशाक ताणें कितें दिलें? मनशाक दिलें तेंच आपणाचेंच काम, एक वावराडी जावंक. पवित्र पुस्तक स्पश्ट रितीन सांगता, उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2:15, सर्वेस्परा देवान मनशाक येदेनाचे बागेंत ती वसोवंक आनी सांबाळूंक दवरलो. देवान मनशाक रचलो, ताका रचचे पयलें हेर सक्कड वावर ताणें केलो. एक सवीत येदेनाची बागी ह्या भुमी वैकुंठ म्हणून आसा तें तयार केलें, आनी थंयसर मनशाक दवरलें काम करूंक आनी वाडोवंक. आमचे पैकी जी कोण म्हणटात आज आमकां कश्ट, आज आमकां वावर करूंक आसा, घाम पिळूंक आसा, हे पुरा देवान आमकां दिल्ली शिक्षा. आज सकाळीं कोणगी म्हणाली म्हजे कडेन, दीस बरो आसा, पावस येना न्हय. ती म्हणाली म्हाका, जेजूक आमचेर राग आयला. तिणें आपल्या मासूम ह्या इनसेन्सान हें उतार सांगलें. भुमी वैकुंठांत मनशाक दवरलो देव, मनशाक शिक्षा दिवन ह्या शिक्षा म्हणून ताणें वावर दिल्लो न्हय. हें पयल्या सुवातेर आमी हरियेकल्यान समजाचें मोगाळ भावा भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार मनशान पाताक केल्लें उपरांत देवान ताका भुमी वैकुंठांत दवरलें, वावर करूंक दिल्लें ताच्या पयलें. त्या देखून पातकाचो फळ वावर न्हय, पातकाचो फळ काम न्हय, पातकाचो फळ जे आमी दिसभर ते करता तें न्हय, बगार हे एक देवाचें देणें. देवाचें भोव वर्तें बेसांव. हांवें इतले वरेक रचीत केलें, इतले वरेक हांवें हो संवसार रचलो, सक्कडी केला, हाचे उपरांत मनशा तूं मुखार सून व्हर. भाऊ भयणीन, आज आमी भोंवती पळयता, लगभग ह्याच जाग्यार 30 या 35 वर्सां आदी आमी क्रिकेट खेळो नासले. हांगा ग्रावंडार ही बिल्डिंगां एकी नातली, हें कांय नातलें त्या दळा. एक माडा तोट आसलें हांगासर, आनी मनीस म्हणलो हेणें सड्ड नातले, भगवान नातले.
पण आज आम्ही पळयतना मुखार पळयतना व्हडली व्हडली स्काय स्क्रेपर बिल्डिंगान दिसतात आनी कितली अभिवृद्धी जाल्ली दिसता, कितली वेहिकलां दिसतात. हे आमी भायर वचून जाल्यार कितले प्रगती आनी प्रोग्रेस जाला हे सगळी मनशान आपल्या वावरान केला. आनी हे करूंक बेसांव दिल्लो, देणें दिल्लो तस्स देव जावन आसा जो वावर करूंक आमकां आशिर्वादीत केल्लो. तर मनीस मुळाव्या रितीन एक वावराडी जावन आसा आनी वावर करचें ताचें बेसांव भोवर्तें बेसांव देवान दिल्लें. तें इतलेंच न्हय, देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो एक वावराडी जावन. 30 वर्सां पर्यंत जेजू क्रिस्त कितें करनासलो, 30 वर्सां पर्यंत तो आपल्या बापाय संगे सुताऱ्याचें काम करनासलो. आमी गणेशजींत येत भोवशा तो बसोन युनिवर्सिटी शिकतालो, कॉलेज शिकतालो आनी कितें करतालो. त्या वेळार कितेंच नातलें आसलें, थोडे मुळावे शिकप ल्हानपणार. ताचे उपरांत ताणें वावर केलो आपल्या बापाय संगे, कित्याक तांचे कुटाम पसी जे आसले आनी ह्या सर्वा खातीर ताणें वावर केलो. आतां हांव 30 वर्सां पर्यंत जेजून वावर केलो म्हणटना 30 वर्सां उपरांत ताणें वावर करूंक ना म्हूण सांगूंक ना. 30 वर्सां उपरांतय ताणें वावर केलो. जें कितें ताणें केलें तो सगळो वावर जावन आसलो. आमी करतांव जें कितें हरी एक रितीचो वावर जावन आसा. जावं हांव हांगासर जावं प्रसंग दितां, शिकवण दितां. हांगासर वाजंत्रां खेळटात, हांगासर साऊंड सिस्टम सांबाळटा. तुमी थंयसर बसल्यात, व्हिडियोग्राफींग करता, थंय वाहन दवंडयता, या थंयसर कसरो नितळ करता, सगळी वावर करतात. देवाचें बेसांव जावन आसले ते पाळतात आनी त्या प्रमाणे जियेतात. ह्या वावराच्या विशयांत आमी थोडे मुखार पळोवया. पूण पयल्यान पयलें जें आमी समजल्यांव, जें कितें आमी कश्ट म्हूण चिंतांव, जें कितें आमी शिराप म्हूण चिंतांव, जें कितें नापसंदायेचें म्हूण आमी चिंतांव, जें आमचें आमचो वावर तो एक शिराप न्हय, तें एक वायट न्हय, तें एक घडोवंक नजो आसलें न्हय. बगार देवान आमचे वयल्या मोगान आमकां दिल्लें भोव वर्तें देणें आनी तशें आमी स्विकार केल्यार खंडीत जावन हे कश्ट ह्या एक नापसंदायेचें म्हणलें आमच्या चिंतपांत येवचें ना. मोगाळ भाव भयणीनो, मनीस देवाक विरोध वसोन अविदयी जावन पातकांत पडलो. मनशाच्या पातका सवें वावर येवंक ना. वावर पयलेंच आसलो, काम पयलेंच आसलें, पूण थोड्या माट्टाक मनशाच्या पातका द्वारे आयली ती एक वावर म्हळ्यार एक कीळ चिंताप. वावराचे ते कस कित्याक पवित्र पुस्तकान बरयलां, जी भूंय आसा ती शिराप पडलेली जातली, थंय खांटे कुंटे येतले, तुवें गाम आनी रगत पिळण वावर करीचे पडटलो, दिसपडचो ग्रास उडचे पडटलो. भाव भयणीनो, हो वावर आमी संतोश भरीत करियेत आमच्या चिंतपान, हो वावर आमी बेजारायेसो या दुखीसो करियेत. फकत कशें आमी तो वावर घेतांव त्या प्रमाणे एका उतरान देवान आमकां वावराडी जावन रचलें. ताचें योजन जावन हर एका मनशान संतोशान आसा जे म्हण देवाची खुशी. कोणेंच दुखान, कोणेंच रडोन, कोणेंच बेजारायेन, कोणेंच पिडे शिडेन आसा जे म्हणोन देवाची खुशी न्हय. बगार हर एकल्यान संतोशान आसा जे, ताचें जिवीत ताणें जिये जे आनी ह्या मुखांतर देवाक महिमा दी जे. हर एक आमचो वावर देवाक महिमा दिता. जशें एक भोव उत्तम बिल्डींग बांदयल्यार त्या आर्किटेक्टाक आनी कॉन्ट्रॅक्टराक आमी मान करतांव. दुबय तुमी गेल्यात जाल्यार ते व्हडले सयत बुर्ज खलीफा व्हडले सयत बिल्डींग आसा. तें बिल्डींग इतलें व्हडलें नवाल बरीत बिल्डींग कोणें बांदयल्लें? ताका एक व्हडले सयत नांव आसा आनी त्या मनशाक आमी मान करतांव. कित्याक त्या मुखांतर तो मनीस देवाची महिमा ह्या संवसाराक दाखयता.
जाऊ एक विज्ञानी किती एक विशेष संगत ताणे सोदून काढले आणि त्या मनुष्याक आम्ही मान करता कित्याक आपल्या वावराद्वारे ताणे देवाची महिमा परगटले. आम्ही आमचे मध्ये जे कितें काम आम्ही करता विशेष तरान एका कुटुंबांत एक आवय आणि बापय एक नवो जीव या भूंयक हाडचे ते व्हडले सयत काम भोव श्रेश्ठ काम तांकां मान फावो कित्याक देवासोस वावर ती करतात आनी ह्या खातीर तांकां मान आनी गौरव फावो. भाव भयणीन पवित्र पुस्तकांत कितलेशे फावटी वावरा विशयांत भोव सोबीत संगती सांगल्यात त्यो आमी आयकुया. उपदेशक एक्लेजियास्टस अध्याय 3:22 आणि तो कितें सांगला, मनशान आपल्या वावरांत संतोष भोगचे परस चड बरें दुसरें कितेंच ना. मनशान आपल्या वावरांत संतोष भोगचे परस चड बरें दुसरें कितेंच ना. तर आमच्या वावरांत आमकां उपगण भोगता गी, बेजाराय भोगता गी, दूख भोगता गी, भौशा देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी तें करिना. जरी तरी आमी देवाच्या खुशे प्रमाणे केल्ले कसलोय वावर जावं त्या दाळा आमकां उपगण भोगचे ना. जशें उपदेशक म्हणटा आपल्या वावरांत संतोष भोगचे परस चड बरें दुसरें कांयच ना. सांजू हांव आपल्या वांजेलांत अध्याय 5:17 आनी तो म्हणटा, म्हजो बाप आजून वावुरता आनी हांवूय वावुरतां. जिजूचो बाप तो वावराडी जावन आसा, जिजूय वावराडी जावन आसा. आमकां आदेश वावराडी जावंक आज जावनच्या हर एका कामांत देवाचो हात आसा, ताचो वावर मुंदरून वेता. जिजू क्रिस्त पवित्रत्म्या मुखांतर आज जें कितें आमच्या संवसारांत बरें चलता तें सर्व आपल्या हातान मुंदरून व्हरता. कित्याक जिजून सांगलें, म्हजो बाप आजून वावुरता आनी हांवूय वावुरतां. आनी आमी सुरवेर आयकलें कोलोसेकरांक बरयल्ल्या पत्रांतली तीं उतरां, तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्हय बगार देवा पासत करतात, देखून संतोश भरीत काळजान तें करा. तोंड फुगोवन करिनाकात, लांब तोंडान करिनाकात, शिणोन करिनाकात, रागान करिनाकात, करिजे म्हणून करिनाकात, बुट्टी काम तिरसी नाकात. तुमी करता तें हर एक काम मनशा पासत न्हय तें देवा पासत करतात, देखून संतोश भरीत काळजान करा. संतोश भरीत काळजान केल्लें खंयचेंय काम तें वायट काम जायना. संतोश भरीत काळजान केल्लें खंयचेंय काम उपगण हाडिना, दूख हाडिना, बेजाराय हाडिना. फकत संतोश भरीत काळजान हांव देवा खातीर हें करतां काम म्हणून आमी केल्यार खंडीत जावन तांचो प्रतिफळ आसा. थेसलोनिका घरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत सां पावलो वावरा विशयांत भोव विशेश एक संगत सांगता. वावर करचे आमचे मुळावो कायदो तो देवाचें देणें, जाल्यारी आमचे मदें कोणी वावर करिनातली आसात जाल्यार सां पावल म्हणटा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार तुका ताका उपाशी पडोंक सोडा. आमच्या मुळावय गरजो आसात, खंयच्यो गरजो, जेवण खाण पिवण न्हेसण वस्ती ह्यो आमच्यो मुळाव्यो गरजो. देवान आमकां दिल्लें मुळावें देणें खंयचें, वावर करचें. ह्या वावराक आनी ह्या गरजांक संबंद आसा मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या वावरा निमती ह्यो गरजो हांवें जोडिचे, ह्यो गरजो वेगवेगळ्या रितीन जोडियेत, सोरी करियेत, कोणाचे तकलीफेर येत, या आनी कितें करियेत, जोडियेत. पूण देवाची खुशी जावन आसा ह्या वावरा द्वारे तुवें ह्यो मुळाव्यो गरजो जोडून घेयचे. हर एकल्याक आमकां वावर करूंक कायदो आसा मोगाळ भाव भयणीनो. हर एकल्याक कोणाक तांगता वावराचे विरोध जावन आसा आळसाय, काम करिनासतना आसचें.
अशें म्हणटना साबार जण आसात तांकां काम करूंक मन आसा पूण काम ना. तेंच हांवें सांगलें आमच्या देशाचो बहुवर्त समस्या बेकारपण. काम करूंक जाय, काम करूंक तयार आसात पूण काम ना. वावराचे हक्क जागतीक मनशा हक्कां पैकी एक. कित्याक ह्या वावरा द्वारे आमकां सक्कडी मेळटा, वावर नातल्यार हेर कितेंच आमकां मेळना. त्या देखून आळसाय म्हणली पयस करीजे. ह्या वावराच्या कायद्यात हांव न्हू दोन रितींच्या व्यक्तींक मात्र सुटका आसा. जी कोण पिडेस्त आसात, जी कोण प्रायस्त आसात आनी धाकटुली बाळशीं आसात तांकां मात्र. हरी एकल्याक हेर हरी एकल्याक कोणाक काम करूंक तांगता, खंयचेंय काम करूंक तांगता, तुज्या हातांनी जावचें काम करीजे. आनी त्या वेळार मात्र देवाचें देणें आमी आमच्या जिणेंत कार्यगत केल्ले बरी जाता. तर भाव भयणीनो, वावर आनी काम म्हणलें देवाचें एक वर्तें देणें म्हण आमी स्विकार करया. जें कितें संतोशान आमी करता तें आमकां भोव पसंदायेचें जाता. खंयचे आमी बेजारायेन नाखुशेन करता तातूंत हांव आमकां फायदो लाबना. तर आमचो वावर चडीत संतोशान चडीत मोगान देवा खातीर करता म्हणून आमी करया गे. जावं घरा भितर करचें घरचें काम, ह्या कचेरींनी करचें काम, इस्कॉलान करचें काम, बिदींनी रस्त्यांनी करचें काम, खंयचें काम जाल्यार एका रितीन आमी संतोशान केल्यार तातूंत हांव न्हू आमकां फायदो आसा. भाव भयणीनो, कुटुंबांत आमचो वावर आनी आमचें काम. कुटुंबांत आमी करच्या कामा विशयांत एक चिंता पाठोवचें भोव बरें. हांवें सबार दादल्या लागीं विचारलें आसा, कितें काम करताय? हांव हें काम करता. कितलो सांबाळ? म्हाका 40,000 मेळटा. तुजी पतीण? ना, काम ना, घरांत आसा. काम ना, बेकार पतीण, घरांत आसा. इनकम इनकम झिरो, पयशे नात. भाऊ भयणीन, वावरा विशीं वावर देवाचें देणें म्हण आमी सांगतना ही कितली व्हडली सूख आमी आदारता मुगाळ. भाव भयणीनो, जावं तूं सांबाळा खातीर काम कर, जावं तूं पागा खातीर काम कर, जावं तूं प्रतिफळा खातीर काम कर, या जावं तूं खंयचेंय काम कर, प्रतिफळ नासतना तें सर्व देवाचें देणें जावन आसा. एका स्त्रियेन आपल्या कुटुंबान करचें काम सगळ्या दिसा तिणें सारचीं जावन आसात. चडांत चड वरां आपल्या घरांत कोणेगी एक लेख बरयल्लें म्हज्या दिश्टीक आयलें. एका स्त्रियेन घरांत करच्या कामाक तिका सांबाळ दिलो जाल्यार दादल्याचो सांबाळ चिल्लर म्हणून दिसता. एक रीत अशी आसा, घरांत भुरगीं आसा, भुरग्याक पळोवचें काम स्त्रियेन करनासतना एका कामाच्या आयाक दिल्यार तिका एक लगभग म्हयन्याक 15,000 म्हणून ताणें लेख केलो. रांदपाचें काम ते कोणेगी बुद्वंतान म्हयन्याक 3,000 म्हण दिलां. 3,000 कोणी रांदिनात, आसूं दी एक 3,000 म्हण काण घेवया. ही स्त्री करता. नितळ करूंक आनी झाडूंक ह्या बुद्वंतान म्हयन्याक 1,500 म्हण घालां. 1,500 कोणी करना, आसूं दी उण्यार उणें 1,500 म्हण दवरया. आयदनां धुवंक म्हयन्याक 1,000 म्हण दवरलां. वस्त्रां उमळूंक म्हयन्याक 1,000. कोण भाग्यवंत की म्हयन्याक 1,000 वस्त्र उमळूंक येता जाल्यार. घरांत कोणी पिडेस्त प्रायस्त आसतीत जाल्यार तांची जतन घेवंक म्हयन्याक 15,000 ते 25,000 रुपया दिजे. ही कोणीय नात, घरची स्त्रीत हें सगळें करता. हें वट्टूक गेल्यार तिचो सांबाळ 45,000 ते 50,000 येता. ह्या दादल्याचो सांबाळ 25,000, म्हजो सांबाळ पयशे हांवें घरा हाडचे. भाव भयणीन, हांव स्त्री एकी ह्या दादल्याकी पक्षपात या तफावत करिना, पूण वावराचें मोल आमी कशें दिजे, सांबाळीजे कुटुंबांत आनी त्या वावरा संगी तातूंत मनशाक मान मेळटा, सन्मान मेळटा. तूं काम नासतना बेकार पडून न्हय, तुवें करचें काम इतलें मोलादीक आनी ताका इतलें मोल फावो. क्वॉन्टिफायींग द वर्क ऑफ अ वुमन
आता राष्ट्र म्हणतात विदेशात सबार राष्ट्र असे करतात, स्त्रियेच्या हातात पैसे नात आणि त्या खातीर ते कितें करता तितले पैसे तिच्या हातात घालिजे, कित्याक त्या मुखांतर ती स्वतंत्र जाऊक शकता. भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत आमच्या भयणी करच्या या वावराक आम्ही मोल दिव्या, ती बेकारी काम ना घरात असा असले चिंता आपण नका, कित्याक आम्ही देवाकच अपमान करता जे कोणाक ती अनुकरण करतात ते. हरी एकली आम्ही करचे काम ते मोलादीक आणि ते आम्ही मानून घेऊया विशेष तरान आमच्या कुटुंबांत. दुसरो एक विषय आमच्या राष्ट्राचो या आमच्या कर्नाटकाचो एक बहुवर्तो सांत बसवण्णा ताणे हे उतार सांगला, कायकवे कैलासा. कायक म्हळ्यार काम, कैलास म्हळ्यार सर्ग, काम केल्यार तोच सर्ग. ते इंग्लिशान कोणेंगे ट्रान्सलेट केला, वर्क इज वर्शिप. कामच तुजे मागणे. मस्त जणांगे बारी सलीस जाता, मागणे केले आज मागण्या कितें ना, हांव काम करनासा, तेंच म्हजे मागणे. कामच मागणे म्हणले चिंताप असले समजणी ती सूख जावन आसा. आका सारखी समजणी सांब पावल आमकां दिता. सांब पावल कितें म्हणटा, तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5:17 तो सांगता, भाव भयणीनो कळनासतना मागणें करा. प्रे सीजलेसली. कळनासतना मागणें करा म्हळ्यार कितें, सकाळी उठल्ले तावन राती मुसोर बसोन मागणें, आमोरी तेर्स काकूळ दिसो तेर्स करचो हें चिंताप न्ही. कळनासतना मागणें करा, कायकवे कैलासा, वर्क इज वर्शिप, हें सगळें एकच सत सांगता. कसलें सत, कितें सकड तूं करताय तें मागण्याच्या स्पिरितान कर. तूं जेवताय, तूं न्हिदताय, तूं खेळताय, तूं भोंवताय, तूं कितेंय कर, उलयताय, गितां गायताय, मागणें करताय, तें सकळी मागण्याच्या स्पिरितान कर. मागण्याचो स्पिरित म्हळ्यार तूं तें करताय ताचे खातीर. तुझो धनी जावन आसा तो सांबाळ दिवचो तुझो धनी न्ही. तुझो धनी जावन आसा देव, कळनासतना मागणें करा. हर एक काम, हर एक ल्हान या व्हड काम ह्याच स्पिरितान करचें, आनी हाका आमी प्रे सीजलेसली. कळनासतना मागणें करा, कायकवे कैलासा, वर्क इज वर्शिप आमी म्हणटाव, आनी खंडीत जावन कामा खातीर मागण्याक रजा दिवची असो अर्थ नाही. मागणे जाय पण हर एक आमचे काम आम्ही मागण्याच्या स्पिरितान करचे जावन असा. भाव भयणीनो, वावर काम देवाचे आमकां वर्तन देणे जावन असा. आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत हो वावर कसो चलोन असा ह्या विशयांत थोडे नियाळ आमी करया. हो नियाळ आयकूंक तितलो बरो दिसना तुमकां, पयल्यांत जागवण आमी दिता. मेयाची 1 तारीख कामेल्यांचो दीस 1886 सुरू जाल्लो. कित्याक सुरू केल्लो वो, कित्याक म्हळ्यार कामेली आसले तांकां समाज सांबाळ दिनातले, तांकां वावराची इतलींच वरां म्हण नातली, आनी तांकां सारके वर्कींग कंडिशन्स नातले. ह्या 3 संगती खातीर कामेल्यांचो दीस आरंभ केलो आज पर्यंत आसा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संस्थांनी खंडीत जावन कामेली आसात, तांकां ह्यो 3 संगती आमी फावो केल्यात गी. तांकां जगतो सांबाळ दिला गी, या फावो तो सांबाळ तांकां दिला गी. आमची एक रेडीमेड जाप आसा. रेडीमेड जाप कितें, कांय काम नासतना पडो नासलो तो, ताका कितेंय काम आसो दी म्हणून हाडन म्हजे आतांकी प्रमाणे ताका दिता. म्हळ्यार हांवें केल्लें ताणें केल्ल्या परस व्हड काम. ताका कांय नातलें, ताचें इनकम 0 आसलें. हांवें ताका हाडन 1-2 हजार रुपया दिले, कितलें व्हड सालवासावाचें काम हांवें केलें. भाव भयणीनो, हें आमच्या
आनी तेक आमी गलचे धांपण. एका मनशाक जी अंको 2000 रुपये पावनांत, म्हाका पावतात गे, तुमकां पावतात गे, तर त्या मनशाक कशें पावचें? ताका हांवें सांगलें, त्यारयेका कामेल्याक फावो तो सांबाळ, फावो ती मजुरी, म्हाका कितले दिवंक जाता तितले न्ही, जरी तरी म्हाका ताका जाता तितली फावो तितली मजुरी दिवंक तांक ना, तर ताका कामाक हांव पयना, हांवच तें काम करता. भाऊ भयणीनो, पवित्र सभेंत हो जगतो नितीचो सांबाळ दिजे म्हणून लगभग 50 वर्सां जावन आमी उलोवन आसा, जाल्यार आमच्याच कुटुंबांनी आमच्याच संस्थांनी दिवचो सांबाळ कितलोसो उणो आसा म्हणून आमकां समेस्तांक कळीत आसा. आमकां रांदपाक जण जायचे, ताका कसल्यो सवलत्यो आसात? सवलत्यो कांय नात, 2-4 हजार रुपये सांबाळ, ह्या मेटा पोंदा ताणें गुणी घालून जाचे, आनी खंय असल्या कंडिशनां ताणें आसा जे, तर वावराक वावराड्याक आमी दिवचें मोल. हें जरी तरी ह्या वावराक आमी मोल दिवना, जो वावर रचला देवाकच आमी मोल दिना. हे सगळी आमच्या अंतस्करणाची जडती आमी करी जे मोगाळ. भाव भयणीनो, हर एकल्या व्यक्तीक ताका फावो तो जगतो भाग मेळा जे, आनी ह्या खातीर आमी सर्वांनी प्रयत्न करी जे. फकत उतरांनी म्हज्या उलोवण्यान या तुमच्या आयकुप्यान कितेंच घडना, हे कार्यगत जाय जे मोगाळ. भाव भयणीनो, आमच्या जिनयेंत निमाणें खंयसोच वावर उंचलो या सकयलो न्ही. जिजूक तांणी आपयलें, अळे वो सुतारे सपूत, आचारी सपूत, आजी सबार जणांक नांव जोडतात, अळे बटलेरनी सपूत, अळे बटलेर सपूत, आनी कोण असो किळ चामादोरा सपूत, आनी कोण असो. भाऊ भयणीन, आमची मनस्थिती दाखयता तूं. वावर केल्ल्यान कोणी व्हड या ल्हान जायना. म्हजो वावर जे हांगात हांव शिकोवन दिता, ह्या कोण संगीत खेळटा, कोण थंयसर बरयता, कोण तुमी थंयसर बसल्यात, कोण थंय गटर नितळ करता, कोण वो थंय उदक भरता, हर एकल्याचो वावर समान. कोण श्रेश्ठ जाता आमचे पैकी? कोण आपलो वावर संपूर्ण समर्पणान करता, संपूर्ण समर्पणान डेडिकेशनान करता, तो श्रेश्ठ मनीस. कामा वरवीं कोणी स्टेट जायना. तो IAS, वो IPS, वो इंजिनियर, तो सॉफ्टवेअर इंजिनियर, तूं कांयच फरक पडना. मोगाळ भाव भयणीनो, हर एकलो IAS, IPS, आनी आमच्या घरा झडची ती स्त्री या नितळ करची ती स्त्री, तांच्या वावरां मध्ये कांयच व्यत्यास ना. पूण व्यत्यास आसा कोण कितल्या कुशे मनान, कितल्या उदारपणान, कितल्या समर्पणान आपलें काम करता, ताचेर होंदो न्हू कामाची श्रेश्ठ आसा आसा मोगाळ भाव भयणीनो. तर आज देवाक आमी अर्घां दिवया. इतलें व्हड देणें देवान आमकां दिल्ल्या खातीर खंयच्याच कामाक उपगवचें न्ही, खंयच्याच कामाक पाटी सरचें न्ही, खंयच्याच कामा वरवीं आमी दुखेस्त जावचें न्ही, बेजारायन जावचें न्ही, पाटी सरचें पाटकर्ण जावचें न्ही. खंयचें काम आसा आमी संतोशान खुशे मनान तें करचें, आनी ह्या मुखांतर देव वावराचो रचणार जावन आसा, वावराड्यांचो दातार जावन आसा, ताका मान दिवचो. सुतऱ्याचो पूत जेजू क्रिस्त देवाचो पूत, देवाचो पूतच एक सुतऱ्याचें काम करूंक लज येवंक ना, तर म्हाका आनी तुमकां खंयच्या कामांत कसली लज? हर एका कामाक आमी तयार आसजे, आनी आमी खुशे मनान आसजे, आनी ह्या मुखांत देवा बापाक आमी महिमा दिवयेत. तर आयच्या दिसा ह्या वावरा विशयान आमी नियाळतना भोव दकटल्यो संगती. एक वावर आमकां मेळ्ळें देणें, शिराप न्हय. वावर हर एकल्याचे मुळावे हक्क, कित्याक ह्या मुळाव्या हक्कांत हांव आमकां मेळटात मुळाव्यो गरजो. खंयचोय वावर किळ या उंचलो न्ही, हर एक समान, पूण तातूंत आसचें समर्पण तें जावन आसा विशेश. आनी आमच्या घरांनी आमकां कुमक करची, आमची कामेली, आमची वावराडी तांकां मानान गौरवान चलोवचो आमचो कायदो जावन आसा. इतल्योच सोंप्यो संगती वावरा विशयांत, जरी तरी आमी पाळ्ळें तर देवाचें बेसावो आमकां लाबतलें. हे घडीभर मौनपणान आज जोडणो दोळे दंपया.
सर्गींच्या बोदयाळ बापा तू आमचं रसणार, ओ संसार तुवें रसलाय आमकां, तुवें रसलाय आनी आमकां जियेवचें कशें म्हणून वावरा द्वारी तुवें शिकयलाय। तुजो पूत जेजू क्रिस्त एक वावराडी जावन आसलो, आमकां सर्वांक तो आदर्श आनी मेलफंक्त। ताणें कसो वावर करून आपलो दिसपट्टो ग्रास चडलो, आमी हरी एकल्यांनी आळसाई सांडून कुशे मनान हरी एका रितीचो वावर करूंक, तेच बरी खंयच्याय वावर करतल्या या कितल्याय खंयच्याय वावराड्याक आमी अपमान करिनासतना संपूर्ण मान दिवंक तूं आमकां कुमो कर। आमकां वावर करूंक तूं बळ आनी सकत दी। दिसपडत्या जिवितांत तूं जा आमची घटाय आनी ह्या मुखांतर तुजो हो संवसार सडीत क्रिएटीव करूंक, सडीत बरो करूंक, सडीत वाडोवंक तूं आमकां आदार दी। हे प्रार्थना आमी करता त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात। आमीन। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नवी आमीन। तुमसो आसो तोमो सोराकोंदा, तोमो सोपोवाई, तोमो सोथे, तोमो सो आश्रो, तोमो सोराकोंदा, tomo bari tomo sathe sagla kal santa tuka aaradhan karta sagla jeevita tujhe roopole sotta sada sakte tujhi seva karta हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांतां तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रूपोळें सोदता सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा Jesu hanga hawasa Jesu hanga hawasa hanga hawasa Jesu hanga hawasa Jesu hanga hawasa Jesu hanga hawasa tumo sogoli am sogoli to tumo sobo swanda swanda jauna sajesu आमकां गुपे तरा राखताय आमचो देव तो व्हरतो देव तो म्हजो गो म्हजो सगळ्या जिवितां तुजे रूपोळें सोदता सगळ्या सक्ते तुजे सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा आसा दोनी हात वयर करूं जेजू हांव आसा
जीसू ओय जेजा नावाचा सगळं म्हणजे कष्ट वडवले कडे राहिला राहिला जेजो हंगावासा हंगावासा जेजो वरत्या तरान राखोंक आयला तो समय आमच्या संगता राखण दास जावन सणवण दास जावन बरो गवळी जावन आज आमच्या संगता तो आसा जेजो तू आमच्या संगता आसचे आमकां वरते कशी जेजो तुझे आजारपण आमकां दिता तें वरतेपण त्या स्वर्त्या पावडतान आमी माख्या तू सोडवण आमकां सोडवण दिल्लो जेजो हरियेतल्या भुरग्याक जाताना शिकोण दिल्लो म्हाका सादी घटाय तुजी सम्या वय जेजो तो म्हजो देव तू मोजो शिकटाय तो मोजो धे सगळ्या तुझ्या काळ जाणतावन सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता वयंगा वासामी आसा सम्या पळे हरियाका भुरग्या पळे सम्या तुझ्या मुखार वचनो तुझ्या लगे वासा कसले तुझे कष्ट जाता कसली पिडा आसा कसली दुखी आसा कसले ते कुडीता म्हाका जाले वळवण आसा सगळे जेजू म्हाका सांगा हांगा वासा हर गाणे वगळा सम्या आराधन जेजो आराधन जेजो तुका स्तुती करता सम्या ह्या वर्ता दिसा तुझ्या लगे आसा सम्या तुझ्या वर्ता जिवितान आम्ही वांडेले जावंक आयल्या सम्या तुझ्या वर्ते म्हण आमकां दाखय जेजो आमच्या हर एकल्याच्या जिवनान सगळे बरे म्हण करूंक तूं आयलाय आमी तुज्या लगे आसा सम्या जेजो जेजो आमकां तूं जाय जेजो आमकां तूं जाय तुजी सजा आमकां गरजेची जावन आसा जेजो हर एका भुरग्याक तूं जाय जेजो आज तुजे वर्ते म्हण आमकां दाखय सम्या तुज्या वर्त्या जिवितान तुवें केली ती वाजपां ती वर्ती गुणा दिस वर्ते दराचे अजपाचे अजप आमच्या जीवनात जावं दिस सम्या तुका लागी सरो तुझो मोग करो तुझे सांगत सदां जीवंक आमकां पाव कर सम्या हालेलुया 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 एक घडी भर आमची नदर सम्यात हे घालात सगळी सम्याक पळयात येवकरी आजार असो जेजो आमच्या संगता आसा ताणें म्हणली हांव आसा जिविताचो उंडो हांवें दिल्लो तो उंडो तुमी कशें जाल्यार तुमी मरण पावशनान शश्वी जिविता तुमी उरतले आत्मी सगत वाडोवन घेवच्याक सम्यान आपलेच मांस आनी रगत आमकां काण आनी पिवण जावन दिलां तसो उंडो आमच्या मुखार आसा तसो जेजो त्या उंड्या मारिपात आमच्या संगता आसा तकली भागोवन सम्याक आमी नमस्कार करया सम्याक वंदिया सम्याक आराधन करया सम्याच्या वरत्या जिवितान आमी वांटेली जाव्या आणि संपूर्ण तरान सम्याक आमचे समर्पण आमी करूया
सगळे आम्ही उभी राहूया मगाच्यानं. सो मी कोण जाऊन असं आमकां हे आमकां कळीत जाल्या जाल्यार त्याप्रमाणे आम्ही जियेत असताना सोमी आमचो आधार, सोमी आमचो सळवणदार, सोमी आमचो राखणदार, सोमी आमचो पोषणदार. बरो गवळी आपल्या शेळ्यांक सदांच राखचो आणि पसचो आणि वसचो. सोमी आपल्या बापा थंय एक जावन बाप आणि पूत त्याच्या पवित्रात्म्याद्वारे आमच्या थंय यथेश्ट मापान जप केल्लो जेजू अस. आणि त्या देखून जेजू आमकां म्हणटा, हांव तुमच्या सांगात आसतना वर्तदरान तुमकां जिविताच्या वाटेक पायतालो. आणि तसलें जिवीत जोडूंक जेजू आमकां आदार दिता, जेजू आमकां आपयता. सम्या आमी तुजे लागीं आसचें वर्तें भाग. सम्या आज आमचे थंय आशिल्ले सगळे असक्तपण, आमचे थंय आशिल्ले अडकळी अडचण बांदपास जांगुरो आमच्या भुरग्यां थंय, जांगुरो आमच्या घराण्यांत, जांगुरो आमी आसच्या त्या जाग्यार हर एक बांदपास आज कांड उडोवच्या खातीर तुज्या लागीं आमी विनंती करूं मागता. ह्या वेळार सम्या आमी तुजी स्तुती करता, कित्याक वर्त्या पदवेन आनी महिमेन तूं आमच्या सांगात आसाय. तुजी पदवी आनी महिमा आमच्या थंय प्रगट जावच्याक, तुज्या बापाची पदवी आनी महिमा आमच्या थंय देश मापन कार्यरुपी जावच्याक, तूं आमच्या मदगात आसाय. स्तुती गायन आमी करुया वर्त्या वडा थाळ्यान सम्या गार्गा दिव्या, सम्याचे नांव वाकडूया आणि त्या सम्या सांगात एक जावन दिनवास आमी पटवया. चेसू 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 मुझा काळजां देऊन राव, उक्ते तुका मुझे काळजादा. चेसू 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 मुझा कष्टांनी तूं पाव, सलय मुझे तुझे दरबार. चेसू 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 मुझा काळजां देऊन राव, उक्ते तुका मुझे काळजादा. चेसू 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 मुझा कष्टांनी तू पाऊ, चेसू चेसू मुझा कर्ज देऊ राव, उक्ते तुका मुझे कर्जदा. चेसू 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 मुझा कष्टांनी तू पाऊ, तुझे दरबार. शिसा सांगता दर्यात असताना चितूंक नातले वादळ उठले. शिसा सांगता दर्यात असताना चितूंक नातले वादळ उठले. पुण्या बावार्त्यांक तुवें वसयले, जेजू म्हाका तुजेर बरवचो. पुण्या बावार्त्यांक तुवें वसयले, चिजू म्हाका तुजेर बरवचो. चिजू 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 मुझ्या काळजां देऊन राव, उक्ते तुका मुझे काळजदा. चिजू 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 मुझ्या कष्टांनी तूं पाऊ, सलय मुझे तुझे दरबार. चिजू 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 मुझ्या काळजां देऊन राव, उक्ते तुका मुझे काळजदा. जेजू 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 मुझा कष्टांनी तो पाऊ, सलय मुझे तुझे दरबार. वही सम्या सलय तुझे दरबार, सगळे मजे जीवित तुका दिता सम्या. वरता जीवितान तुझे खर्या यथेष्ट मापान जाऊ दी. सलय सम्या तुझे दरबार जाऊ दी, ते कारभारा मजा जीवनान हर एकल्याच्या जीवनान, हंगायला हर एक भुरग्याच्या जीवनान. जैत देव सारान तुका नाडताना जेसू तुवें चिकोड दाखयले. गंजे विदोळे तुका नाडताना जेसू तुवें चिकोड दाखयले. मोचेर पादकांची मोडा मांडताना जेसू म्हाका तुजेर बरवचो.
म्हजे पदकाची म्हणा म्हणटना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो जेजू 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 म्हज्या काळजा देऊ राव भक्ती तुका म्हजे काळजा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजे तुजे नरबा जेजू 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 म्हज्या काळजा देऊन राव भक्ती तुका म्हजे काळजा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजे तुजे दरबा सलय म्हजे तुजे दरबा सलय म्हजे तुजे दरबा हालेलुया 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 रगत धून काडून दे हर एक असले बनपास आणि बंदाड आमच्या ते असले कसले कोठे प्रभाव सगळ्यांनी रक्त शिवरंग जावनी पुसून काढसम्या असले काय जेजो मंगळा बापा सगळे बरे म्हणतो आमकारसोन दे सम्या हालेलुया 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 सगळे आम्ही बसूया मगाच्या नो स्वामी म्हणता सोर येता सोरूंक लुटूंक नाश करूंक विबाड करूंक पूण हांव आयला तुमकां जिवीत दिवच्या खातीर तें जिवीत बऱ्या तरान मेळच्या खातीर आनी सिनागोगांनी आमी पळयलें जाल्यार म्हाका भावनाडे भयणीनो जेजू तेणें वेता आसतना जेजू चलो नासतना जेवसार बोब घाल म्हणा लागलो कित्याक तूं म्हाका त्रास दिवंक आयलाय कित्याक आमकां त्रास तूं दिताय तूं कोण म्हण आमकां कळीत आसा पयलें जेजूची वळख धरली जेवसारान जावन आसा त्या देखून हो जेवसार तसो उलयत आसतना जेजू म्हणा लागलो तोंडदाम निकाळ तोंडदाम आनी निकाळ कित्याक जेजूक आसली ती तो अधिकार ती अथॉरिटी दुसऱ्या कोणाकच नातले मगाच्या भावना आणि भयणीनो त्या देखून व्हरत्या तरान जेजू तसली अथॉरिटी त्या जेवसरा वयर आणि त्याच्या कृत्या वयर वाईट सक्ते वयर तो उपयोग करता आज सकाळींच म्हज्या इष्ट संगात आम्ही येत असताना जायतो वादविवाद आमचो चल्लो आणि तो चल्लो कित्याक कसं जेवसार त्याच्या धावलेंत कोणाक गिळचे म्हण राखोन रावता त्या देखून आम्ही संपावलो आमकां सांगता ताका इडें दिनाकात ताका इडें दिनाकात आणि एकदोळा आम्ही ताका इडें दिला जाल्यार मगाच्या भावनाने भिणीनो आम्ही ताका आमच्या जिवनात जावनो आमच्या कश्टात जावनो आमच्या पिडेत जावन ताका खाण उडोवंक जाय आणि ते खाण उडोवच्याक आमकां आमच्या संगात आसा जेजू आणि त्याच जेजून हर एका जेवसाराक त्या मनशा जावन पयस धाडून तांकां बरें केल्लें जावन आसा तांचो जेवसार सुटयलेलो जावन आसा तांकां असले अडकले आनी अडचण बांदपास जावन तांकां मेकळें केल्लें जावन आसा हा तत्व जेजू आमकांय मेकळें करून आमकां नव्या जिविताच्या वाटेक व्हरून पावच्याक आमकां ह्या देव मंदिरांत हे केलां देवी काकूच्या रेतेर मंदिरांत आमकां सांगता ताणें हाडलां आनी हें बरेंपण आमकां तो दिता आसतना जायते बरेपणांत आमकां सांबाळटा आसतना सुम्याचें व्हरतें म्हूण सुम्याचो आदार तो आमकां दिवन आसा जायते जाणांची आमची कामां बऱ्या तरान जाल्लीं जावन आसात एकलो म्हाका म्हणा लागलो फादर म्हज्या लिव्हरांत जायते बांदपास आसले ह्या लिव्हराचे म्हजे बांदपास संपूर्ण तरान देवान गूण केल्यात ओझी म्हणलो ताचें नांव जावन आसा आनी तो म्हणटा ह्या खातीर हांव मागतलो दैवीक विचार जेजू लागी हांव मागतलो जायते मागता आसतना ताणें म्हाका गूण केल्लें जावन आसा म्हणटा आनी एक भाव म्हणा लागलो म्हज्या जिवनांत आयिल्ले जायते बांदपास खेतां
एक फटी हांव दरेतेर मंदीर आयलो आनी तुमी म्हाका जाणे फुडें आपयले आनी गेल्लो हांव तुमी त्या जाग्यार पांय धरलो त्या दीस सावन म्हजे सगळे कश्ट ताचें नांव जावन आसा विलियम आनी तो म्हणटा म्हजे कश्ट दीस वेता वेता उणें उणें जाले आनी कशें ते बनपास म्हज्या जिवनांत आसले ते नितळ जावन सुटका म्हाका लाभली म्हण म्हाका कळीत ना म्हणटा तस जाल्यार वर्तेपणान जेजू आमकां पायता जायते जाणां आमकां तो सण घालिना कोणा सकडी पिडा आसा तांकांय तो पायता कित्याक जेजू पिडेस्तांक पळोवन सुरसुरे भोगतालो सुरसुरे ताका भोगताले कित्याक पिडेस्तां आयल्यांत ताच्या लागीं कितें आयिल्लें जाणां सीस म्हणटाले इतले जाण आयल्यांत तांकां पाटी वचोंक सांगया जेजू म्हणा लागलो ना तांकां बसया ते इतल्या पयस जावन आयल्यान कित्याक तांणी वर्तेतरान जिवीत भगच्याक ती आशेवन आयल्यांत तांकां पाटी धाडचे नाका आज तुमी जायत तीन जाणां कितले कितले पयस जावन तुमी आयल्यान बनपास आमी सांपडल्या जावंक पुरो म्हाका न पूण ते बनपास शाश्वत न्हय ते तात्कालीक ते काण्ण मोण उडोवंक सम्याक दांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हाका भावराणे भयणीनो ह्या वेळार आमच्या मदगात कोणाची भुरगीं काम जाय आमकां काम जाय म्हण बसल्या गांवाक गेल्यान जावंक बरो ह्या घरांनी आसात जावंक बरो वायट सभेंत बली जाल्यान जावंक बरो वायट चालीक ते गेल्या जावंक बरो आवय बापायचें ह्या वडिलांचें उतर आयकना जावंक बरो आनी कोणाची भुरगीं शिकोंक पाटी करतात काल शिकलो मानेस्त म्हणा लागलो जायतीं भुरगीं पयसल्या कॅनडाक येता तो कॅनडांत आसा आनी तो म्हणटा त्या कॅनडांत जायतीं जाणां येतात मागीर तांकां शिकोंक मरना तांगेले चार पयशे मेळटा डॉलर मेळ्ळे तर ते म्हणटात आमकां शिकोंक नाका मागीर ललानशा कामाक तांणी शिरवन तांचें जिवान उंचल्या म्हणटा व्हरोंक तांकां जायना कित्याक आमी वायट सवयांक वायट चालींक बले जाले जाल्यार पयशांच्या फाटल्यान वचोंक ताका लाभ जाले जाल्यार आमचें जिवन बऱ्या तरान रावोंक जेवंसार सोडिना कित्याक जेवंसार आशा दाखयता जायते फुडें जेवंसार कितें करता पळय हांगा मेळटा थंय मेळटा आनी घे हाड थंय कर हें कर म्हूण कितल्याश्या जाणांक ताणें दसरल्लें जावन आसा एक दृश्टांत म्हाका सकाळीं आज एकलो आनी एकलो मानेस्त म्हज्या कडेन उलयताना म्हणा लागलो फादर जायते एका कुटुंबाक देवान दिल्लें तें कुटुंब बरें आसलें आनी ताका बगलें म्हज्या जाग्याक येवंक एकच वाट आसची आनी दोन वाटो जायचे त्या सायडीर एक कोणासगे गीता धर्माचो जागो आसलो ह्या सायडीर गीता धर्माचो जागो आसलो दोनी घेतले आनी म्हणा लागलो म्हज्या घराक येवंक तीन वांटो आसात केदना ते दोन जागे ताणें घेतले मोगाच्या भावनाणे भयणीनो त्या दीस ताच्या ते आयली विधवळी इतले न्हय आनी असे आमी आज उलो नासतना तो म्हणा लागलो म्हाका त्या मनशाच्या घरांत कितलीशी पिडा येवन कितलेशे जण पँक्रियस डिजीजांत चार जण सरले फादर म्हणा लागलो आनी कितें ताका आमी सांगलें सोण सोड तें तो नाका तुका दिवन सोड फाटी तो आयकलो ना ना हांव इतलो व्हडलो मनीस तीन वांटो म्हज्या घराक जायते ताचे कडेन आसलें आनी तो म्हणटा ताका इतले अडचण जालें की कोणेंगे वचोन ताका सांगलें वस रेतेर मंदिराक वस एक 500 दिसांची रेतेर कर गेलो तो पडटा आनी थंय न्हवन पाटी येवन ताका बगलें हे अतिआशेताची त्या देखून ताणें घेतिल्ले ते जोगी दोनी जागे वायट सक्तेच्या प्रभावांत आसले आनी त्या देखून ह्या मनशाक जायते कश्ट आयले मेजून ताचे उपरांत तो म्हणटा 6 म्हयन्यान तो मरण पावलो ताचे उपरांत ताच्या घरच्यांनी ते दोनी जागे सण सोडले आनी तांचो कितलो जागो आलो एकच वाट पुरो मोगाचे न्हू आमच्या घरांक दादा वांटो कांय गरज ना अतिआशे म्हणटा आमी आनीक इल्लें मेळोवन दी तेणें इल्लें मेळोवन दी हेणें इल्लें कुडसिया तेणें इल्लें कुडसिया वचनाकात कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत ना अन्यायान कण गेले जागे आसोंक बरो थोड्यांचे अनितीन कण गेले आसा जावंक बरो नाका जाल्यार विदवळीन ते जागे सरवल्यात जावंक बरो आनी तस जाल्यार जाग्यांनी कितें कितें केल्लें आसा जावंक बरो जाल्यार जाग्यांक वचोन आसल्यार आशेक वचोन नाका जाल्यार वायटाक हात घालन आमी बांदपासान पडोंक न्हय मोगाच्या भावनांनी भिडन त्या देखून कोणाच्या घरांत कामां नातिल्लीं भुरगीं आसात काम मेळोना बैल्या गांवांत गेल्यांत पयसल्या गांवांत गेल्यांत कोणाच्या घरांत भुरगीं वायट चालीक गेल्यांत ह्या घरचो वडील ह्या वडील वायट चालीक गेल्यांत परकली पडटा गेले जा म्हणटाली हांव वयत पियेता तर भुरगो पियनासतना रावताय फद हांव वयत ताका दिता असलें वायट पियोणें नाका जाल्लें साली
नाका जाल्ले संस्कृती कितें सगळी अन्य देवा लागीं वयचें जावं दी आनी कितें आसा जावं दी. ह्या तुमच्या घरांत आसली भुरगीं तुमकां आयकनात असले कोणाकी उपद्रासात तर तुमी असल्या जाग्यार तूं उबी रावचे. एणें तेणें कोणीच पळोवंक वचनाकात मोगाचें न्हू. कोणाक तसले उपद्रासात कोणाच्या घरांत भुरग्यांक काम ना, जायते जाणांची कामां नात म्हणून तुमी सांगून आसात उबी रावात. सो मिया मुखार तुमी दिल्ली ती कबलात त्या जंवसाराक ती आमी मोंड घालूंक आमकां व्हरतो अवकाश मेळिल्लो जावन आसा. कोणाच्या भुरग्यांक काम ना, पयसल्या गांवांत ती आसात, वायट चालीन थोडीं भुरगीं आसात तुमी सांगले आयकनात, आनी कोणाच्या घरांत दुश्टकाय देखून वायट सक्ते देखून म्हजें घर बरें जावना म्हण कोणा भोगता तसले सक्ती आमी पयस जाणोवच्याक बायंडींग प्रेयर आमी करतले. हांव सुटकेचें प्रार्थना आमी करतले. हांव तसले कोणी आसा तर उबे रावात, तुमचे हात जोडात, समयाचेर दिश्ट घालात, भियेनाकात. म्हाका चेनर एकल्या कुटुंबांत एक एका रितीर प्रोब्लेम आसा आसा कळीत जाता. सुरसुरे आमकां भोगता, जायत्या जाणांच्या कुटुंबां आमी धांवता, सगळ्यांच्या कुटुंबां आमकां धांवंक जायना, कित्याक तितलीं कुटुंबां बांदपासा जाता मोगाचें न्हू. जाता तितलें म्हणटा आमी समयाच्या वरते आदारांची येवचे. तुमी एक दळ तसलो अधिकार नाका जाल्ल्या त्या वायट सोऱ्यांत जावं दी, बिडी सिगरेटीन जावं दी, ड्रग्सान जावं दी, तुज्या भुरग्यांक नाका जाल्लें प्रचोदन दिवन ताका लोटलां तर तूं तातूंत मेतेर जालाय तर नाका जाल्यार फोनोग्राफीक वचोन तुजे जिवान तुवें विबाड केला हांय तर तुज्या भुरग्यांक आज काम ना, तुजे भुरगीं वळवळटात, त्या वेळार हेरांच्या भुरग्यांक काम मेळ्ळें जाल्यार तुज्या ते एक दोळो मोसर जाल्लो जाल्यार ह्या हेरांक काम मेळ्ळें म्हज्या भुरग्यांक काम मेळना म्हण पुरपरलाय आनी पुरपरलाय जाल्यार सम्या मुखार सांग, सम्या मुखार सांग, सम्या सांग बरो सम्या, हांव मागता तुज्या लागीं हांव आयलां आनी आयल्या, पूण आज हो वेळ तुवें म्हाका दिला सम्या. संपोवन तरान एक दोळ्यांव सुकोन पडलें आनी सुकोन पडलां तर म्हाका बक्षी सम्या. खंयच्याय कारणा लागून तुज्या वरत्या संबंदान हांव एक जावना संबंदान म्हाका तुका दिवना सांग बरो, थोड्या कामांनी हांव मेतेर जालां, थोड्या कार्या देखून म्हाका तुज्या लागीं येवंक आनी तुज्या लागीं मागोंक हर एक कळमीत नासतना मागच्याक म्हाका आडकळी आसात तर जाल्यार आडकळी तावन म्हाका निवार सम्या. आनी हांव म्हजी सूक वळखून घेता म्हण सांगात, सांगात सम्याक. आनी ह्या वेळा कसले बंदपास आसा, कसले बंदड आसात, नानंत तरचे बंदड तुमच्या भुरग्यांच्या कामाक आज तांकां काम मेळनातल्या बरी ते बंदड घालता जावंक बरो. एक भुरग्याक अनसिटा हाका लास्ट म्हणसर ताची इंटरव्यू येता पूण तें काम जायना. आवय बापूय कळवळटात, ती म्हणटात म्हज्या भुरग्याक हें काम जावच्या खातीर मागा फादर. जास्मीन म्हळ्ळें एकलें भुरगें जायते वेता एग्जाम हलो वता सी एग्जाम बरोवच्याक आसा थंय गेलां पयसल्या बॉम्बेंत वेता आसतना बऱ्यान वेता थंय गेल्ले लक्षण आंग कामता हात कामतात मत ब्लँक जाता सम्या तसले बंदड ताच्या तावन काण उडय. निशा हाच्या कुटुंबांत पिडा आयिल्ली प्रत्येक तरान कित्याक ते बांदपास म्हण कळीत नासा तें वळवळोन आसा ताचे बांदपास काण उडय. हांगा आसले हर एका भुरग्यांक कोण सकडी उबी आसात सम्या तांचे थंय आसले ते हर एक बांदपास काण उडोवन ज्या तुका सांगता जावंक बरोवन अनंत रितीर तांचे भुरगीं आज वळवळटात. अनंत तरान तांचे भुरगे कितलेशे तेंपा जावन काम नासतना आसात सम्या चेजो तुज्या लागीं आमी मागता सम्या. तुवें म्हणलें आसा मागा आनी तुमी घेतल्यात खंडीत जावन मात्याच्या वांजेलान म्हणलें ती उतरां ती बसवणी तुवें आमकां मागा आनी तुमी घेतल्यात. ह्या वेळार उबी रावल्लीं तुमी तुमच्या भुरग्यां पासत मागात, तुमच्या कुटुंबान कसली विधवळी आसा त्या खातीर मागात, तुमच्या घरांत वडिलांक नाका जाल्यार वायट सवयो जावंक बरो लेखा व्हरता पिवणे आनी त्या प्रमाणे नाका जाल्ले वायट चालीन थंय जावंक बरो तो अनायतीक समान अनिस्कळपण असले सगळे आमी काणूड कित्याक जंवसार आसल्यान जायतें काम करता मगाच्या भावन आनी भयणीनो असले वायट चाली आनी वायट सक्त्यो ह्या वेळार मोडच्या खातीर हांव ते सुडकेचे मागणे करतलो. उपरांत आमचो भाव जॉन अपरभाय तरान सगळें देवाक समर्पीत करून आमची जिणी तुमच्या भुरग्यांची जिणी व्हरत्या तरान त्या जेजूक आमी समर्पीत करतले. हांव ह्या वेळार मागात तुमच्या वैयक्तीक तरान
तुमच्या भुरग्यांचे नाव घाण घे, तुमच्या घरच्यांचे नाव घाण घे. कोणा दुश्ट काय असा तुमच्या घरांत नाका जाल्यार वायट सगत्यो वायट जाली. थोड्यांक दुबाव येवन कंटिन्युअस कामां मेळनातल्या वेळार, इंटरव्यू फेल जाल्या वेळार, वयल्यान वयर पिडा आयल्या वेळार थोड्यांक दुबाव आयल्या. सगळो स्ट्रॉंग आसली सैत आत्मीक तरान ती घटाय आसली सैत तडफडी दुबान पडले आसात. असल्यांचे दुबाव पयस करच्याक जेजूच्या वरत्या अधिकारांत आज आम्ही मागतले. हांव तुमच्या थंय आसले बनपास संपोवन तर खाण उडोवच्या खातीर हांव मागता. सम्या ह्या वेळार कोण सकट उबी आसा तुमचे दोनी हात वयर करात. वरत्या तरां मागात, वरत्या तरां सम्याक सांगात, सम्या पळय सम्या आज म्हजे थंय कांयच ना. सम्या जांग बरं आम्ही जायते बरे चिंतले हांव मागल्यार जाता. सम्यान दार उक्तें करिनातल्यान, सम्यान वाटो उक्तें करिनातल्यान तुज्या आनी म्हज्या भुरग्यांक खंयच हांवें वाट दाखोवच्या बरी ना. ह्या वेळार सांगात उबे रावली सगळीं सांगात. सम्या तुमचो आमचो आदार सांगा. सम्या तुमचो आमचो आदार. सम्या तुमचो आमची वाट. सम्या तुमचो आमचे जिवीत. म्हज्या भुरग्यांक काम मेळोंक गो, बऱ्यान बरें फेसिलिटी मेळोंक गो. तूं तांकां थंय आपोवन व्हर, तुज्या आमली रक्तान तांकां धुवन काड. तांचे थंय आसले हर एक आडकळी अडचणो बनपास जेवसाची विदोळी सगळी निकळोवन घाल. सम्या तुज्या बेसावांनी तांकां बर, तुजो पवित्रत्व थंय धाड. तुज्या अजापांची अजापां तांच्या जिवनांत जावं दे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तेच सुटकेचे प्रार्थना आतां हांव तुमच्यावर म्हणटा आसतना मग अशें न्हू तुमच्या भुरग्यां पासत म्हाका. सुमेच्या नांवान, सुमेच्या मले रक्ताच्या बळान, प्रत्येक तरान सुमेच्या कुर्साच्या त्या वरत्या बळांत ह्या भुरग्यांक कामाक वेता आसतना तांकां आसले अडकळी जेवसारांकलचे बंदड ह्या तुमच्या लाय वैयक्तीक जिवनांत, ह्या तुमच्या कुटुंबाच्या, ह्या तुमच्या भुरग्यांच्या जिवनांत आसले नाका जाल्यार वायट सक्ती तेचें दुश्टकाय आनी अकोट्या जेवसाची सगत ह्या वायट सक्तीचो प्रभाव तुमच्या घरांनी, तुमच्या कुटुंबांनी, तुमच्या भुरग्यांत आनी तुमचे वयर आसलो सगळो तो अधिकार ह्या वेळा जेजूच्या नांवान हांव मोण बांदून जेजूच्या पांया तळा कांड उडयता. सक्रमेंत आसलो जेजो ह्या वेळार ह्या भुरग्यांक सुटका दी, ह्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक सुटका दी, ह्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक बरी खामां पाव कर, दारां उक्ती कर. सम्या तुज्या वरत्या मले रक्तान ताका दोन काड. सम्या हालेलुया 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 हालेलुया. उबे रावली बसात, आम्ही आता गायन करतले. हांव तुमचे समर्पण करात. ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ मोगेच्छनो. ह्या वेळा आम्ही मागोंक जाय कोणाच्या कुटुंबाने झगडे. आज तेकलो नेंटो भुरगो म्हणा लागलो फादर आमच्या कुटुंबांत जायते झगडे जातात, आमकां कितेंय नातल्यार वडना झगडे एक नाकात फादर. कित्याक म्हज्या मम्मीन म्हज्या डॅडीन झगडे करचे म्हाका बरें दिसना. कित्याक जेवसा जायत्या तरान नाडटा, जायते प्रॉब्लेम करता. म्हज्या भाव भयणीन कोणाच्या घरांत झगडे आसात एकामेकाक बायलेक, घोवाक, या मायक, मावांक, सासू मायक, कोणाक, कोणाच्या कुटुंबांत असले झगडे आसात. झगड्याचो जेवसार जायते वायट काम करता.
आणि तो वाईट सक्तेंत आमकां नाटता. त्या देखून संबंद बरें ना तर घरांत स्पेशली घो बायले मदे भुरग्यां मदे असले संबंद बरें ना दिले कोणी आसात तर तुम्ही उभी रावात मगाच्यानो त्या कुटुंबांत त्रास देऊन त्या जेवणसाराची सगत मोंड आम्ही जेजूच्या पायताळ काण उडोवंक आसा तसली उभी रावात. कोणाच्या कुटुंबांत समाधान ना, कोणाच्या कुटुंबांत झगडे, दीस रात म्हणल्या बरी आमच्या कुटुंबांत समाधान नासतना आम्ही जियेता. मोगाच्या भावन आणि भिणीनो भियेनाकात. सोमी असताना सगळे सारखें जाता, सोमी असताना तो सोंड सोडिना. आणि तसेच कोणाचे सेस समारा झगडे असत, मग ते देऊ ना, मग हे देऊ ना, ताणें बिझनेस घाले ते आणि कोणा दिला अस ननंत दर्जे विधवळी तुमच्या कुटुंबांनी चलोन आसात तर तसली उभी रावात. अनैतीक संबंधांत थोडेपटी आम्ही दुबावांत आसता, तसलो दुबाव दवरून बसल्या जाल्यार ल्हानतान आजुनी तो दुबावूच, आजुनी पाल पाल्यां गेल्यार दुबावूच. कित्याक दुबाव जेवसारांनी एपटी गेलो जाल्यार तो काण आमी मोंड उडयन आसल्यार तो तसोच उरता. हांव जायते जाण ज्या जिवनांत पळयता त्या देखून थोडे म्हणटा पात्रप सिरियस काण्या ना, पात्रप सिरियस तें काण्या ना. कित्याक म्हळ्यार तुजो दुबाव हांवें घाल्या सिरियस काणे जाय, तुजे नाका जाल्ले तुजें कुटुंब तूं बरें करना काय, दुसऱ्यांचें कुटुंब घालें बरें करूंक जाता तुवें, तुवें करूंक जायना. पयलें तुजें बरें कर, तुझ्या कुटुंबांत असली विधोळी पळय, तुझ्या कुटुंबांत कसलो नाका जाल्लो नाणकी जेवणसार तुका नाडटा तें सारकें कर, जोण दुसऱ्यां वयर वचोन नाका जाल्लें करना. कित्याक म्हळ्यार तुजे थंय आसलो तो जेवणसार तांकांय मागीर पाड करूंक शकता. त्या देखून हांव घेत रावता, थोड्यांनी सांगतना हांव कांय फाटी नाका जावप दिना. कित्याक म्हळ्यार हे दुबावसो जेवणसार थोडेपटी आमच्या थंय जायतो नाडटा म्हाकाच्यानो. त्या देखून हीं कुटुंबां बरीं जावंच्या, तुमच्या सेस समरेक दळ तुमचे संबंध बरें ना वाट दिवं ना, ताणें तें दिवं ना. तो रात्री वडिलांनी उलयता, म्हाका तेणें गेलो जाल्यार म्हाका खेणता, म्हाका तो तुकता आणि शिंपी उडयता, तें हे असलें जायतें आमकां आयकोंक मेळटा. एक कुटुंब आसा म्हगेचे न्हू मारिया, तेज्या घोवाक जायती विधवळी आयल्या, तेंच्या घरांत आज इराराय आसा, जायते कश्ट आसात, कितें करचें म्हण कळीत जायना. हांगा तेवचे एक कुटुंब बेळाचें तांच्या कुटुंबांत कितलें सांगलें रे तेजो पूत आयकना, खंय खंय वचोन नाका जाल्यार कितें कितें करून येता आनी घरांत झगडे झूज त्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. आज त्या कुटुंबा खातीर कोणाची सगळीं कुटुंबां आसात तुमचे हात जोडात, उबी रावल्ली तुमचे हात जोडात, सोमयात थंय एक नदर घालात. सोमी म्हणटा हांव तुमच्या कुटुंबांत आजार आसा तर येसिरू मने आयली आनंदा आनंदा पळया. सोमी थंय आसा तर खंडीत जावन कांय सुणें जावचें ना. मारता म्हणा लागली जेजू तूं आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरण पावतना दिलो. जायराच्या दुवेन थंय मरण पावले वेळार ताचे साकोरेन म्हणा लागले आनी समयाक कित्याक तूं आपयताय तें मरण पावलां. पूण समी गेल्ल्या कडेन कितलेय कश्ट आसूं दी, कितलेय बांदपास आसूं दी, सगळें तो काण घालता. पूण आमकां कितें प्रोब्लेम गे म्हळ्यार आमी उलो मारी ना, समयाक आमी उलो मारी ना, आमी ओगेत आसता. परकले भुरगें म्हणा लागले सदां तरणाटे फादर म्हज्या जिवनांत जायते कश्ट येता, कश्ट येता कितें करचें म्हणून कळीत ना. वडल्यान बोब घालची, वडल्यान कित्याक बोब घालताय, आपय समयाक म्हळ्यार आपय आपय समया समय ये समय पाव समय राग. आमकां आपोवंक कळीत ना त्या देखून आमच्या थंय प्रोब्लेम जाला. उबें रावले तुमचे हात वयर करात, समयाक संपोवन समर्पण करात. म्हज्या कुटुंबांत जाय तें समाधान, म्हज्या जिवनांत जाय तो विश्वास. जावं बरो घोव बायले मदे थोडेपटी चडून घडता, जावं बरं थोडेपटी सुकोवन पडटात, पूण पत्ये दुबावन बसूं नाका. कित्याक दुबाव केलो जाल्यार जेवणसार आणखी नाडटालो. आमकां कांयच कळीत ना त्या देखून मगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी कोणेंय सांगले कोणेंय सांगले आयकोनो, आमी दुबाव करना. आमचें जिवन सत्यानाश करचें, आमची कुटुंबां सत्यानाश करचीं, करूंक वचो नाकात. तुका कितें जाय त्या कुटुंबाक ती माग. ह्या वेळार आमी बसून आसली ह्या कुटुंबाक ती मागया मगाच्या न्हू. आमच्या कुटुंबांत समाधान, म्हज्या कुटुंबांत पत्यणी, म्हज्या कुटुंबांत बावाट, म्हज्या कुटुंबांत नाका जाल्यार इराराय आसा तर संतोश तांच्या कुटुंबांत येवच्या खातीर ह्या वेळा संपोवन तरान ती विधोळी पयस करचे खातीर, जेवणसाची नाडणी थंय पयस करचे खातीर, जेवणसाचे बळ मोंड घालचे खातीर हांव सुटकेचें मागणें करतालो. सर्वेश्वर आमच्या मंगळा बापा तुज्या आमले रक्ताच्या बळान तुज्या नांवान जेजो तुजें नांव वर्ते जावन आसा. तुजें नांव काडल्या क्षण सगळे जेवणसार पयस जावतात. त्याच नांवाच्या बळान कुर्साच्या बळान ह्या वेळा ह्या भुरग्यांत ह्या भुरग्यांच्या घरांत असली इराराय खरांदाय. ह्या भुरग्यांच्या घरांत असमाधान, ह्या भुरग्यांच्या घरांत असले सगळे नाका जाल्ले विधवळी सग
सगळे मोन घाल जेवण सारचे किती अधिकार ताणी दिला असा तो सगळो पैस काढून कोणाते दुबा असा कोणाते तसले एकमेकांत खरंदे असा कोणाच्या कुटुंबांत कोणाच्या सत समारा संबंध बरे नांत आणि ते सिरराय कणार मी हंगा असाव समया ते बोल त्यांचे मोन घाल जेवण सारचे आणि तांचे बोल मोन तुझ्या पाया तळा घालता ह्या भुरग्यांक सुटका दी समया हालेलुया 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 बसा मग जन उभे रावल्ले रोगिगे सौख्यवा कोडलु ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 कोणाक पिडा असा जांग बरो गमटे लगे असले ती दुख जांग बरो पायांनी सूज आयल्या जांग बरो अनंत तरेची विधवळी न्हीद ना न्हीद पडना सारखी कोणा सकळी तकली गोळ तकली दुख अनंत तरेच्या जागतेर लागे गेल्यार म्हजें प्रॉब्लेम सॉल्व जावना गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम पोट पुगोन आयिल्ले बरें जावचें किडनी प्रॉब्लेम कॅन्सरची पिडा तशेंच दंपरा गांठी पाटीची दूख पेंगटाची दूख थायरॉयड वेरिकस वेन्स मायग्रेन वॉटिगो वर्केनी स्पॉन्डलिटीस असले आणि वीजींग त्याच प्रमाणे लिवर सिरोसीस खातीची पिडा असली पिडा आसली उबी रावात पिडेचे मारेकारपणांत हांव न्हू जेजो आमकां गूण करूंक आशेता कितलेशेच जाणांक ताणें गूण केल्लें जावन आसा असली पिडा आसली प्रत्येक तरान बी पी कोलेस्ट्रॉल शुगर ब्लड प्रेशर जायतें आसा उणें जायना सोमे कडेन सांग हांगासयले सोनिया म्हणल्याच्या गोवाचे शुगर ताच्या घर वकला त्या दळपाकच एक दोन म्हयन्या पयले 400+ आसली खंय मागोंक आमचे कडेन विनंती केल्ली आदल्या हप्त्यांत म्हाका निर्मार्गांत रोजलीन बायच्या गोवाच्या जेम्स देसाच्या वर्साच्या मिसा दीस मेळ्ळे जाता ते धावन येवन म्हणा लागले म्हज्या गोवाची शुगर नॉर्मलाक आयल्या फादर आनी संपूर्ण नॉर्मल जाल्या कांयच वखद करून फकस मागोंक विनंती केल्ली ताणें सांगोंक सांगलां तुमकां बोवापूर बायतारा मोगाच्यान ये धकले ताणें दिल्ले जावन आसा तें सोनी आयला हांगे हांगे गोत्तू ना आज पूण ताणें दिल्ले जावन आसा तो धाकलो आनी आमी चिंता हें जाता गी शुगर हेपटी आयल्या ती सकयल वेता गी ना गी वेता ह्या मनशाचें ताचें नांव रोशन ताची शुगर गेली जाल्यार आमची वेता कित्याक पात्तेणी ना त्या देखून आमची वचना मोगाच्या भावनांनी म्हणजे कसली पिडा ती जेजूक साध्य म्हणलें ना एकदळ ती गूण जायनास आमी सोसूंक जाय ती आमी तयार आसा पूण जेजू आमचो गूण करचो जेजू कितलेशे जाणांची पिडा गूण केलो तो आमची पिडा ना म्हणचो ना तर उबे रावले तुमच्या दोनी हातकान तुमच्या तकलेर दवरात ह्या वेळार तुमच्या तकलेर दवरात मागात मगाच्यान कसली ती पिडा जावन थोडे पिडा हांवें सांगो ना जावंक बरो तसली पिडा तुमच्या थंय आसा जाल्यार फायब्रॉयड्स जावंक बरो सिस्ट जावंक बरो थोड्यांक भुरग्यांचे देणें ना थोड्यांची काजारां मरण मोण पडल्यांत थोड्यांचे जागे विधवळे आसात थोड्यांच्या जाग्यांक यार ते ना थोड्यांक इतले कश्ट आसात की म्हजो जागो केदाळ इकून गेलो जाल्यार बरें आसलें म्हूण कितलेशे तेंपा जावन वत धाडून आसात तसल्यांच्या जाग्याकी
आणि चौदांचे रेकॉर्ड्स सारखे नांद कितलेशे जाणां म्हणतात आमचे रेकॉर्ड सारखे नांद आमी डिव्हिजनाक घाला म्हाका आरटीसी मेळो ना म्हाका ते मेळो ना म्हाका हे मेळो ना म्हण जायत तीन जाणां आज कष्टान दी तांचे उदकार संस्कार काण आसात असल्यांक समी म्हणटा तुम्ही म्हाका फातिणें म्हाका वर्त्या संबंधान म्हाका कळमीत नासतना म्हाका सदांच म्हजे कडेन इसारा कंडी जाणां दितालो त्या देखून ताणें म्हळें नॉक एंड द डोर विल बी ओपन टू यू सीक एंड यू विल फायंड सीक एंड यू विल फायंड वस सोद दितालो खंडी जावन दितालो त्या देखून जेजो म्हणटा पयले सदां देवाचें राज आनी करा ताची खुशी इतलीच तुवें कळमीत नासतना तुजो संबंद देवते हे करचो तर मगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्या वेळार जायती तेसांव आयिल्लीं आसात हांगा एक प्रेग्नंट लेडी तिका भलायकी बरी ना ती बरी जावच्याक तशेंच जायत्या जाणांक शारिरीक कामां आनी तांचे कश्ट थोड्यांची पिडा हे सगळे तुमी णवणेन तुमी दिल्ले जावन आसात आयच्या दिसा निशा म्हळ्ळ्या भुरग्याक ताचे स्कॅन जावन आसा ह्या वेळार ते स्कॅन बऱ्या तरान जावचे आहा ते मागोन आसा एका भुरग्याची लॅगेज गेल्ली ती पाटी येवन पावोंक ना तो मनीस तिका सारके तरान ताणें येदळ तिका जवाब दिवना फाटी ताका जवाब दिता म्हण ताणें बसयलां ही लॅगेज बऱ्या तरान येवच्या आनी तुमचे कसलीय नगा तुमची स्किमां ह्या कितेंय ते संपडलें आसा तें आसा तरी मगाच्यान ह्या वेळार मागात आनी आतां ही पिडा गूण करच्या खातीर त्या पिडेचे पाळां संपूर्ण तरान निकळून काडच्या खातीर जेवसाचे विदोळी सैतांची कामां ते काम करतात तर जाल्यार सगळीं पिडा पयस सरच्या खातीर मागता समेच्या नांवान समेच्या अमले रक्ताच्या बळान ह्या भुरग्या थंय आसले तकले तावन तळ्यो पर्यंत आसले अर्य का पिडे थंय कसली ती पिडा जावनी सम्या कितल्या वर्सांची ती जावनी ती तुका कांयच साध्य म्हळ्यार कांयच ना ह्या वेळार ह्या पिडे तावन तांच्या कुडी तावन ती पिडा पयस सरून दी सम्या कितलेशे जाणांक तूं गूण करताय आज हांगा आयिल्ल्या दैवी काकूची तुजी नदर ह्या भुरग्या वयर घाल ह्या भुरग्या वयर घाल कसले जेवणसाची विदवळी सदांची कामां कसली ती पिडेची पाळां आसात ती सगळीं तुज्या स्नावान तुज्या अमले रक्तांत धुवन काण पुसून तुज्या पांया तळ घालता सम्या ह्या भुरग्यांक जाय जाली चौकसाय आनी बरेंपण तूं दी हालेलुया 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 सम्याचे वरतें गीत आमी गावचे आशिर्वादाक आमी आयते जावचे आनी आमी सगळ्यांनी सोम्या वयर दवरलो तो बाबार ताणें बरवचो जेजो मुखार उसारचो मगाचे न्हू संपूर्ण तरान सोमी दिता त्या आशीर्वादात आमी घेव्या सक्रमेंत काल तुझ्या कष्ट मना सुगडास तुवें आमकां सोडलाय चड आनी चड करून या दैवी कगुच्या अरे तिरे मंदिरान तुजो आसरो सोदून आयल्या भुरग्यांचे तुजे वर्ती काकूची नदर भोंवडे आनी तांकां तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन भोव तांच्या सरगर्सांक तूं पाव ताणें आशिल्लें बरें पण सदां सदां घाला भय तांच्या भुरग्यांक जाय जालें बरें काम दी बरी भलायकी दी आनी मतेचें वर्तें समाधान दी वायटांत आसल्या हर एक लागीं पाटीन तूं आण एक इंडा बरी आमकां एक बरो गोळी जावन तूं आसतना सदांच आमचें जिवन बऱ्या तरान जियो आमकां पावक कर जो जिय ताणें राजवाट चलयताय सस्नाच्या सस्ना Amen.